In a puzzling scene in Kurzwe, an underground cable has inexplicably emerged from the road surface, leaving locals baffled. With no explanation and motorists' lives at risk, residents are questioning the local MLA for answers. Here's Nitiksha Gaonkar with more details. कोरजुवेचो जो ब्रिज आसा त्याच्या पयली रस्त्याचेर आमकां अंडरग्राउंड केबलिंगाचो जो वायर आसा हो आमकां असोच पळोवपाक मेळटा. हेची जर ह्या वायराची जर हायट आमी पळयशी जाल्यार ती चडूच उंचाय आसा. तेका खंय तरी हो जो वायर आसा हो तात्पुरतो आयज काडपाची गरज आसा. बिकॉज ह्या रस्त्या वयल्यान चडशी येरादारी जाता आनी हांगासरल्यो इतल्यो गाडयो पास जाता आनी सद्या लयराईची जात्रा आसा आनी चडशे लोक हांगासरल्यानूच देवळान वयतात. सो खंय तरी हो जो वायर आसा तो आयज काडपाची गरज आसा. बिकॉज आयज जर व्हडलो एक्सिडंट थंय जायत और आनी कोणाक दुखापत जाय जाल्यार मेजर इंजरी थंय जावंक शकता. सो बेगीनचे बेगीन हो जो वायर आसा हो थंयच्यान काडपाची गरज आसा. 1 मीटर भायर आसा आनी सारकें डेंजर आसा. डेंजर म्हणजे अशें आतां जे फाल्यां परवा खूब गर्दी आसतली आनी हांगा भुरगे खूब फास्टूय वयतले आनी तांकां खबरूय आसची ना हे पायप आसा ते. हांव कितें म्हणटा एटलिस्ट हे पायप भितर तरी घालूंक जातले. जो काल्लूस ह्यो आमदार आमचे कडल्यानसून वयता तेणी पळोवपाची गरज आसा. तो अमरनाथ आख्ख्या गांवाच्या माथ्यार पडला तेज्या आनी हळदणकाराच्या तेज्या माथ्यार कांयच पडलेलें ना. फाल्यां सकाळीं जर ह्या पायपार बसून कोणाचो जीव गेलो जाल्यार आमचो आमदार सकाळीं तेज्या मड्यार वयतलो. कळ्ळें न्हू. हांव इतलेंच मागता हे कोणाचेर वायट असलें घडपाचें न्हू. कितें ते पायप भितर घालपाचें कोणाचो जीव वाटोवपाची आमदाराची गरज आमी शिवोले कॉन्स्टिट्युन्सीन आमच्या हलदोनच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. हांव काल्लुसाक सांगूंक सोदतां हे पायप दोळ्यांनी वयताय नादार मारून पळय आनी ते पायप एटलिस्ट कट कर नाल्यार भितर जाय भितर घाल. पूण हांगा लयराईक आतां खूब लोक वयता त्या खातीर तांचो जीव रिस्कान घालूं नाकाय. कित्याक फाल्यां अशें जातलें हांगा कोणाचो जीव गेलो तूं फाल्यां खबरीक वयतलो कांय ना आपूण करता हें तुजें अशें चालू आसा सद्या. हेजेर कितें तरी कर आनी हे पायप कट कर नाल्यार भितर घाल. कसले पायप ते? हे अंडरग्राउंड केबलिंग चलता न्हू. म्हाका दिसता तेका परमिशन ना कितें अशें हांवें आयकलां ब्रिजा वरसून रावन ते अशें सोडलां ते हांव कितें म्हणटा ते भितर घालूंक जाय. केन्नाचें ना आतां अशें? हेका आतां एक 5-6 दीस जाले ते आतां तेंच्यांनी कितें डामर घातला आनी हें भायर दवरलां. हांव कितें म्हणटा थोडे आनी कोणान भितर घालूंक जाय आनी हितून केबलूय आसा दिसता म्हाका. Nitiksha Gaonkar, Subhashish Govekar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.